सगळ्यांक येवकार. आज आमी आसा बेलींग पिरळ कुंकळेचे जे मार्केट आसा थंय उबे रावल्ले आसा. तुमी पळोवंक शकता हांगा न्यू बिल्डींग विचे पंचायतीची. आनी म्हाज्या बरोबर आसा सगळे आमचे बेलींग पिरळ कुंकळेचे ग्रामस्थ जे धडाडीन म्हणटा तशें आपणाले गांव वाचोवपाक लागून आपणाले ग्रामस्थांचे प्रश्न वेगळे वेगळे तरेन ग्रामसभांनी जावं जावं पंचायतींनी वचोन मांडीत आसता. तेंचे सोल्युशन काडपाक लागून तेंचेर रिक्वेस्ट करीत आसता पंचायतींनी. आतांच तुमी हें पळोवंक शकता की हांगासर हें आतां मार्केट भरता सोमरा हांगासर व्हडलें मार्केट भरता विकली. आनी तुमी पळोवंक शकता हे मार्केटा भितर कितली घाण जाल्ली आसा ती. मुखारूच आमचें पंचायत घर आसा आनी तेंच्याच फुड्यान कशें तरेन हांगासर सगळें घाण पडलेलें पळोवंक शकता. पावसाचे दीस आसा हांगा सगळे फ्रुट्स सगळे घेवन हांगासर बसलेले आसता. सगळे हांगासर लोक आमच्या गांवगिऱ्या वाठारांचे माल सगळो भाज्यो फळां सगळे घेवन बसलेले आसता. आनी ही सगळी घाण ती मागीर तुमकां त्रासदायक म्हणटा तशी आसा. दुसरी गोश्ट म्हळ्यार तुमी पळोवंक शकता बिल्डिंगेची पळया हालत कितें जाल्या ती. ही अशे तरेन आसा की हिका आनी खूब वर्सां शी जाल्या म्हणून पळोवंक शकता तुमी. खरें सुद्दां टोटल गेल्ली आसा ती. तिका वयर सारकें प्रोपर मेंटेनन्स ना आनी तिची देखभालूय जाल्ली ना सारकी. आतां कसलो मटेरियल वापरून आनी कितें आतां कसलो मटेरियल आनी कितें वापरून हांगासर हें स्ट्रक्चर उबें केल्लें आसा म्हणून आमी नकळो. छत्रपती शिवाजी महाराज आमचो तेणी ज्यो इतले वर्सां पयलो शेंकड्यांनी वर्सां पयलो उबारलेल्यो वास्तू आजून पर्यंत उब्यो आसता ज्यो आमकां प्रत्येक कडेन दिश्टी पडटा. किल्ले आसूं आनी कितें आसूं स्ट्रक्चर तशा तशे उबे रावल्ले आमकां दिश्टी पडटा पावसान हितून तितून. आनी हे खंयचे हे आतां खंयचे शाहजहान बांदलेले हे स्ट्रक्चर वास्तू म्हणून आमी नको. ज्यो अशे तरेन खसळटा हातूच लावपाचें ना. हे अशें कित्याक कोणें हेजेर लक्ष दिवपाचें. हो आतां कॉन्ट्रॅक्टर खंयचो हो शाहजहान खंयचो आतां. ह्यो ह्यो त्यो व्हडल्यो वास्तू ज्यो लोकांचो टॅक्साचो पयशांनी बांदलेल्यो ह्यो अशे तरेन वेस्ट जाताक तरी कित्याक कोणी लक्ष दिवपाचें. आतां तुमी मुखार पळया तुमचे लो क्वॉलिटीचें काम पळया सकयल्ले दर्जाचें म्हणटा तशें. आनी हांगा पळया पडलें उदक तें उदक
आता तुमकां आतां तुमी पळयलात आसतले हांगासर उदक कशें भरलां तें आनी वयल्यान गळटो कसो हो म्हणजे हो स्ट्रक्चर पळया तुमी कितले हेणी बांदला आसतलो तो लो क्वॉलिटीचो हें आतां भाऊ आमगेले हांगासर तेंच्यांनी शॉप घेतलेले आनी तेंच्या हांगासर कितलो तो म्हाल आसा तो तेंगेलो वेस्ट जालो अशीं कितलींशीं दुकानां आसा तेंच्योय तक्रारी आसा आमचे कडेन पूण पळोवंक शकता तुमी हें कितें आतां अन्याय कसलो तेंकां आतां आं हें तेंच्यांनी आतां करीत रावपाचें काडीत रावपाचें पंचायत दरबारांत जावं सरकारी दरबारांत तेंच्यांनी आपल्यो मागण्यो आपणाले प्रॉब्लेम हे सांगत आसा ग्रामसभेनी सुद्दां हो विशय गाजलेलो एप्लिकेशनां संबंदीत हितून दीत आसा चालूच आसा पूण फॉलोअप म्हणटा तसो पंचायतीच्यान जावं आनी खंयच्यान कांयच जायना फक्त आश्वासनां आतां स्थानीक आमदार गोविंद गावडे आसा तेणी सुद्दां कांय वर्सां पयलू हांगासर जे पेपरार सुद्दां येयले ते आमी तुमकां मागीर दाखयतले मंगेश सरपंच आसतना खंय तेन्ना तेणी आश्वासन दिलें स्टेटमेंट दिलो तो हितून सुद्दां येयलो न्यूज पेपराचेर सुद्दां येयलो आनी तेजे आमचे कडेन कॉपी आसा तो गोविंद गावडे सांगतालो की हांगासर हे जे गळटी जाता ह्या बिल्डिंगेची ती खंय तो सारकी करतलो पूण आतां कितलीं वर्सां जालीं ते पळय हेच कंडिशनां इतले पावसाळ्या पळय हेच कंडिशनां तेंचे दीस काडटा ते की तूं कशें हें जातलें कितले वर्सां पांच वर्सां हे बिल्डिंगे आतां भाऊ सांगता ते हिसपान चार पांच वर्सां जालीं आतां आनी फक्त शोकॉस नोटिसी काडटा पूण पक्कें म्हणटा तशें हेंचे उपाय काडपाचे कोणूच प्रयत्न करिना आतां गेली चार वर्सां जालीं एकोणिसांक शॉप घेतलेले हांवें एकोणिसांक शॉप घेतले नंतर तेन्ना सुद्दां तक्रार करीत येयलो येयले नंतर तो एक स्थानीक आमचो आमदार आशिल्लो आमचो गोविंद गावडे हेणी एक आश्वासन दिल्लें सरपंच मंगेश गावडे आसतना की हेजे बेगीचे बेगोच्यान बेगीन तुमी रिपेर करा आनी पांच लाखां सकयल कितें इस्टिमेट करपाक मेळटा तो पंचायती करचो आनी हें स्ट्रक्चर जें कमी आसा तेका वाडोवपाक मेळटा तेका ते वेल्डिंगान रॉड जॉयन करून रॉड घालून पत्रे फुडें वाडोवन घे म्हणून सांगलेले पूण तेवूय सुद्दां आजून पर्यंत केल्लें ना गेली चार वर्सां हें उदक हांव अशेंच काडीत आसा पळय दिसाचेर एक राती इतलें उदक जमता आयज काडून दवरलें राती केल्लें परत आयज तशेंच जालें पूण विशय असो आसा पंचायतीची एप्लिकेशन दिवन सुद्दां तेजें आमचें एक्शन कांय घेना फक्त पयलीं पयशे भरा म्हणटा पयलीं पयशे भरा मागीर सारकें करुया म्हाजो माल हो पिड्यार जायत वचपाचो काय हांवें फक्त पयशेच भरपाचे म्हणून हांवें सांगलां म्हाजे रिपेर पयलीं करा म्हाजे मेंटेनन्स सारको करून दिया हांव पयशे भरतां फक्त पयशे भरा पयशे भरा शोकेशन नोटिसी काडटा आमकां हेजे फुडें कारण दुसरें कांय करना परत आमचे सगळे शॉपवाल्याची एक मिटींग घेतली मिटींग घेवन सुद्दां आमी डिमांड केलो की आमकां कोविडा वेळार दोन वर्सां माफ करचें म्हणून तरी आसतना गव्हर्मेंटान दोन वर्सां माफ केल्लीं आसा पूण ही पंचायतीचें कांयच एक्शन घेयना फक्त दोन म्हयन्याचे म्हणटो बंद सरकारान केल्लें आसा दोन ते पांच म्हयने मागीर आतां तिणें सात म्हयने दिल्या आमी डिमांड केलो पंचायती सगळे पंचाया कडेन सरपंचा कडेन सेक्रेटरी कडेन कितें आमकां कमीत कमी एक वर्स दिवचें म्हणून नाजाल्यार आमकां 10 महिने तर दिवचे पडटा माफ आमकां कोविडान ते सुद्दां दिवपाक तयार ना आतां 7 महिने म्हणटा आनी आमकां पयशे भरा म्हणटा खंयच्यान पयशे भरपाचे धंदो ना हांगासर खंयच्या आदारे पयशे भरपाचे आतां डेली ही गोरवां बसता रातची गोरवां बसून घाण करता शेण पळयल्या आमकां कळटा मुगो आतां तुमकां तो रिपोर्टींग करतलो सगळें शेण सरपंचा रिक्वेस्ट केलो हांवें 8 दिसां पयलीं सरपंच प्लीज रिक्वेस्ट करता की ही गेट जी आसा ती बंद कर म्हणून कारण हो जो कोंबड्यांचो टेंडर कोणाक दिल्लो पळय आसा न्ही तो 24 तास अवेलेबल आसता हांगासर 24 तास अवेलेबल आसले कारण हांगासरली मेन गेट ओपन आसता तेन्ना कोण चिकन व्हरोंक येता तो चिकन घेता आनी परत वयता गेट ओपन दवरून वयता ती रातची तर गेट बंद करीत न्ही हांगा गोरवां येवपाक पावना तेवूय मेळटना सारका कोणी तर गेट म्हणल्यार ते गेटीच्यान ओपन करता डायरेक्ट गोरवां भितर येता आमी धांवणा अखर सुद्दां धांवणयता पूण ताजो उपेग कांयच जायना डेली शेण हे हांगासर बायलां चार पांच जाणां बायलां आसा ती म्हणून सदांच आमी शेण काडपाचें काम म्हणून आमी कितें करुया पंचायतूच कांय एक्शन घेयना पंचायत फक्त आपलें राजकारण करता तयार करता पयर सुद्दां ग्राम एक व्हडलो विशय जालो पूण कितें आमी राजकारण करपाक हें दुकानां घेवना आमचो विशय कितें आमी सिस्टमॅटीक मांडलेलो आसा ते विशयाचेर तुमी कितें जाप दिवपाक कळना जाल्यार आमी हेजे फुडें आनी करप कितें आतां तर आमगेलो भावन आतां तुमकां सत्य परिस्थिती ग्रावंड लेवल कितें आनी तिंका कशे त्रास जाता हे तुमी स्वता पळयल्ले आसा हांगासर खरें म्हळ्यार तिंका बरे तरेची सेवा म्हणटा तशें मेळपाक जाय आशिल्लें पंचायतीन आपणाचेर हें घेवपाक जाय आशिल्लें की आमी करता आमी तुमकां शॉपां दिल्या न्ही आमी हेंचे मेंटेनन्स करता आनी
आम्ही तुमकां बरे तरेन हेचें हें करून दिता म्हणून पूण आज पर्यंत तुमचें घाराणें म्हणटा तशें कोणी आयकलें ना. आमदार आश्वासन कदमाचेर येयलो दिलो गेलो पूण आज पर्यंत तेजे तोडगो म्हणटा तसो काडपाक ते पावलें ना. आतां हेजे फुडें तुमकां आमी कितें दाखय फुडें शेयर करी गे तुम्ही पळोवंक शकता कशे तरेची घाण जाल्ली आसा. हो आतां बाजार भरता आमगेलो सोमराचो विक्री बाजार भरता तुम्ही पळोवंक शकता कशी घाण किंवा आमी कशे लोक कशे वयतले ते हाडपाक जावं कशें तें पळया कितलें घाण जाल्ली आसा. राम तुम्ही पळोवंक शकताय कशे तरेची घाण पळय थंय नाका फुडें वचूं नाका निसराट आसा फुडें वचपाक उदक मुखार फाटल्यान दाखय तेंगे कसो आसा थंय पळय मारला तर आं दाखय उलयम कसो लागला तर हांगा पंचायतीचे वयर कंपाउंड वॉल पसरलेलो आसा. तुमी पळोवपाक शकता जर ही बेगीच्या बेगीन रिपेर करूना जाल्यार ह्या संडासा सकाळ ही सगळी बिल्डींग आहे त्याचो मार बसोंक शकता. तुमी पळोवंक शकता टोटली कॉलॅप्स जाल्ली आसा ही उदकान. आनी हे तुमी पळया की कितले तरेची गार्बेज हांगासर प्लास्टीक हे ते सगळे हांगासर वेस्ट पडलेले आसा. सगळे उदक म्हणटा तशें घाण जाल्ले आसा. आनी हांगासर पंचायतीन विपीके पंचायतीन जे सरपंच आसा जावं पंच आसा तेंच्यांनी हेचेर बेगीच्या बेगीन लक्ष घालपाची गरज आसा. कारण हांगासर हे पळय चित्र पळय जाल्यार हांगासर डेंगू मलेरिया सारके वेगळेवेगळे रोग जावपाचे कित्याक हांगासर घाणी तर मारतात पूण उदक पळया कशें घाण जाल्लें आसा कंटेमिनेट जाल्लें आसा आनी रोगराई पसरपाचे हे एक संभावना आसा. हांगासर तुमी कितली पळय हे घाण जाल्ली आसा सगळें प्लास्टीक हें तें गार्बेज हांगासर भाऊ सांग सगळ्या बिल्डींगे पळय तूं सांगता मरे कितें तूं सांग कितें सांगपा तो सांग मरे
तर हांव पंचायती कडेन आनी स्थानीक आमदार आसा गोविंद गावडेक हेजी हाका रिक्वेस्ट करता की जी बिल्डींग आसा ती आमगेली कला अकादमी जाल्या तशी ढासळपा दिवं नाका तुवें, तेचेर खूब हें जालें, पूण हें आतां जर हें काम करपाक जाय हांगासर, कारण ही जर हांगासर परत मेंटेनन्स जालें ना तेजे जाल्यार ती सुद्दां खंय तरी पडपाची शक्यता आसा. आनी लोकांनी लोकांक म्हणटा तशें आदार करा, हेल्प करा, तांकां सगळीं गळटा, तांचो म्हाल सगळो वेस्ट जाता, तेचेर खंय तरी सिरियसली राजकारण न करता तांचो प्रश्न मिटोवपाचे प्रयत्न करा. आतां आमी न्यू पंचायत घर बांदलेले आसा आनी तेची कशी गळटी जाता तेवूय तुमच्या मुखार दाखयतले. तुम्ही पळोवपाक शकता पण उदक खंयच्यान पळोवपाक आसा तें पंचायत घर हे आतां पळोवंक शकता उदक खंयच्यान पावल्लें आसा तें हय. आतां आमी पंचायतीक एक एप्लिकेशन केल्लें आसा की जो मेंटेनन्स आसा जे ओल्ड बिल्डींगेचे हॉला सकयल ताका मेंटेनन्स करचे, फाटल्यान जे रिटर्निंग हे कोसळलेले कंपाउंड वॉल फीश मार्केटाच्या सायडीन फाटल्यान ते मेंटेनन्स करचे, तशीच ही जी नवी बिल्डींग बांदल्या
तितून जो जर गैरकारबार जाला तितून करप्शन जाला कारण इतली नवी बिल्डींग आतां लिकेज जावप म्हणल्यार हो एक भ्रश्टाचाराचोच एक हें जावन आसा परिणाम. तेचेरूय कन्सर्न ऑथॉरिटीक एक कंप्लेन घालची म्हूण आमी एक निवेदन अशें एक पंचायतीन दितले. तशेंच रिटेनिंग वॉल जी फाटी पोने हांगासर कॉलॅप्स जाल्ली ताका कांयच हें नाशिल्लो विदाउट टेंडर आशिल्लें तें विजिलंसांक घाल म्हूण आमी ऑलरेडी सरपंच मॅडमी सांगलेलें आसा. आतां तें खंय सुद्दां तेजे प्रोसिजर पावला तेजेर आमी वासपुसी करतले आनी तुमचे मुखार मांडटले. तर अशे तरेचे आमी वेगवेगळे विशयांचे तांकां लेटर दितले. नमस्कार. म्हाजें म्हाका दिसता नांव सांगपाची काय तुमकां गरज ना, म्हाका सगळ्यांक तुमी वळखता. आमी प्रत्येक वेळा जें जें कितें आमी सांगता त्या वेळार आमचेर आरोप येता की आमी बेश्टीच अफवा घालता आनी कितें करता बदनामी करता. आमी जें कितें उलयता वीश प्रूफ उलयता. आमी जें कितें उलयलां तें दाखयता. परत आतां एकदां तुमकां दाखयता. हो पळयात तुमी हो बायो प्लांट घातलेलो आसा. हो लाखांनी रुपया एकाचो हो लाखां रुपयाचो प्रोजेक्ट आसा हो. आनी आतां तुमी पळया ही जमीन पळया हे जमनीचेर कशें उदक पडलेलें आसा. हांगासर हे पळय कुत्र्यांनी हे उस्तून ही पळय ही कडी काडलेली आसा. आजून हो प्रोजेक्ट घालून बांदून म्हाका दिसता 6 महिने जावना आनी हाका इनॉग्रेशन केल्यार म्हाका दिसता 1.5 महिनो जातलो. आतां हे सगळीं मशिनां बंद आसा. तुमकां हांव फुडलें दाखयता. पळया तुमी हांगासर कशें कितें घेता कितें आसा. पळया शेणाचें सगळें हें आसा. उदक येवन सगळें एका चार दिसांनी उदक लागलेलें आसा. मनशां वतच पळयत न्ही जसो रस्त्यार हाडून दवरता पळय न्ही
सामान खी घड़े साइड खी गैरेज में अच्छे दौरी तेज प्लांट वो जेन प्लांट है कि सेफ्टी आसपा जाए उदक लगो जाएना ना कि माती यो जाएना ये आता लाखी मशीनरी एक जर अशें हें लागलें हो शेवटी हो पत्रो आसा जावं लोकडांची प्लेट येता ह्यो कोण मेळून ही मशीन कितले तेप येतली म्हणजे ही मशीन स्टार्ट जावचे पयलींच हो प्लांट स्क्रॅप जातलो हें सगळ्यांनी पळयचें आनी हांव खास करता लोकां कडेन गोंयकारां कडेन तशें आपय तुमी हें पळयचें तुमी कितें आमी कितें उलयता हें तुमी पळयचें आमी दाखयताय तुमकां पळय म्हणी हो लोकांचो पयसो हो जर आयज तो प्लांटाक जर तो गोवर्मेंटान जर तो पयसो दिल्लो आसा न्ही हो पयसो लोकांच्या मेहनतीचो तसो तुमी फुडें पळयचें हो गॅस प्लांट म्हणटा ते आनी तेज्या फुडें दुसरो प्लांट आसा पळय न्ही तो कचरो हें करपाचो एक मिनीट तो हें बंद केल्लें आसल्या कारणान आमी तें दारुगण्या तुमकां आमी थंय कितें परिस्थिती आसा ती आमी दाखयता आशिल्ली तुमकां सगळ्या लोकांक सांगपाचो उद्देश म्हणजे आज हो प्रकल्पाचे आमचो हे पिरो पंचायत आमचो कॉन्स्टिट्युचो मिनिस्टर गोविंद गावडे तशें सगळ्या पंचायत मंडळांनी हेजें इनॉग्रेशन केलें आतां हेका हातून लायट कनेक्शन जावना किंवां जावना अशें घाई गडबडीन तेजें इनॉग्रेशन करपाचें कारण कितें खंयचोय ज्या प्रोजेक्टाचें इनॉग्रेशन केन्ना जाता जेन्ना तो प्रोजेक्ट बांदून तेका लायट कनेक्शन सगळे तेका वर्कर हे सगळे रेडी आसता तो प्रोजेक्ट चालू जेन्ना ते इनॉग्रेशन स्टार्ट मारता तो कंटिन्यू प्रोजेक्ट चालू उरता जर हेज्या हातून लायटीचेंच कनेक्शन जावना तर हे कसलें इनॉग्रेशन केलें आनी ही इनॉग्रेशन करपाची घाई कित्याक आसली हिंका खंय भंय आशिल्लो काय की फाल्यां हो मिनिस्टर आसतलो काय नासतलो तेणें हेज्या हातीन जावं काय म्हणून असो एक आयचो आयचे जर परिस्थिती जर पळयत न्ही जाल्यार एक तसोच दुबाव लागता जर फाल्यां जर हो मिनिस्टर ना जाल्यार ह्या प्रोजेक्टाचें उदक तिसऱ्याच्या हातींतल्यान जातलें अशें हिंका भंय बी आशिल्लो काय कितें कित्याक ही परिस्थिती पळय हो प्रोजेक्ट उद्घाटन म्हणून एक कितें एक सामान हाडून दवरलेल्या सारकी हेजी ही परिस्थिती आसा तेन्ना विचार करतो लोकांनी की कसो आमचो पयसो वेस्ट जाता तो आनी पंचायत कितलें तेजें लक्ष दिवन हें काम करून घेता हेजें तुमी पळयचें आमी परत एकदां सांगता आमी खंयचीच गोश्ट ऑफा किंवां बदनामी करिना हे सत्य परिस्थिती तुमकां आमी दाखयता ती पळयची तुमी नोंद घेवची आनी तुमी विचार करची की हो सरकार कसलें राजकारण करता तें आयज असेंब्ली आमचो एक विरेश बोरकार जो आमचो MLA आसा तो आयज सामाजीक लोकांचे प्रस्न घेवन तो असेंब्ली मांडटा पुणू हो सरकार तेका ते प्रस्न मांडपाक तेका दिना कित्याक सामान्य लोकांक न्याय मेळलो नाका म्हणून हे असेंब्लीक तेंच राजकारण चलता आनी पंचायतींनी ती तेंच राजकारण धरलां ती प्रत्येक पंचायत तिणी हातीक धरून हे गांवां गांवांनी ते राजकारण करता तेन्ना लोकांनी जे विचार करचो ह्या राजकारणाचो तेंचो फायदो जातलो लोकांचो कसलो डेवलॉपमेंट जावचे ना तेन्ना हांव मागता हे आमचे पंचायत एरियेंत सुद्दां खुबशे पार्टीचे कार्यकर्ते आसा MGचे आसा काँग्रेसचे आसा तुमी तुमचे लिडर थंय असेंब्ली ओपोज करता जाल्यार तुमी गांवांक तुमी जे आसा ते कित्याक तुमी तुमच्या गांवांक पळयना कित्याक तुमी ओपोज करिना जे कितें अश्यो गोश्टी घडटा पळय न्ही तेजे मुखार तुमी येयना हांव मागता तुमी पर्सनली राजकारण विचारून जे आपल्या गांवा खातीर आपल्या हेच्या गोंया खातीर तुमी फुडें येवचे आनी एकदां आमी ह्या भ्रश्टाचाराचो आवाज उठोवया देव बरें करूं सगळ्यांक आमगेले VPK पंचायतीचे जे ग्रामस्थ आसा तशेंच आमगेले आख्खे गोंयभर जे आमचे नागरीक आसा तांकां एक गोश्ट सांगूंक सोदता की ग्रामपंचायत ही गांवचो विकासूय करूंक शकता आनी विनाशूय करूंक शकता प्रत्येक गोश्ट ही ग्रामपंचायतीचेर आसता की विकास करपाचो गांवचो की विनाश करपाचो आतां तुमकां ज्यो गोश्टी आमी दाखयल्या त्यो पळयल्या तुमी कितें म्हणटा हेका विकास म्हणटलो तुमी आतां सगळो हो प्लास्टीक कचरो गार्बेज म्हणटा तशें पळय सगळीं व्हाळान पडलेले आसा तेवटे धडो कोसळिल्लो आसा तश्योच आतां नवी बिल्डींग जी जाल्ली आसा ती सुद्दां आतां गळपाक लागलेली आसा तेंचे ओल्ड बिल्डींग आसा थंय शॉपां आसा ते थंय त्रासान पडलेले आसा कोण आयकोपी कोण ना हेका कोण जबाबदार आसा तेंच्या घराणें आयकतलो कोण आनी प्रश्न सुटावे करतलो तरी कोण आमचे पंचायतीचे पंच मेंबर्स आनी सरपंच आतां हेजें उलयता कसले आमगेले कला अकादमीचे जे भाग कोसळ्ळो तेजें स्टेटमेंट दिता पूण म्हाका तर दिसता तिणी हेवूय जे तिचे आतां पंचायतीचे मुखारूच आसा घडामोडी घडटा आतां हो स्लॅब
जो लीकेज जाता तिजो बदल स्टेटमेंट दिवचे आनी क्लियरिटी दिवची की बाबा हितून कितें आसा गोड मंगल आसा काय कोणाची चूक आसा जावं आमी फुडें हेजे कन्सर्न ऑथॉरिटी कंप्लेन घातलेली आसा तेवूय तिणें लोकां मुखार मांडचें प्रेस घेवन. आतां हे जे इतले आतां शॉपवाले आतां इतले वर्सां झगडटा बाबा तेंचे जो माल पिड्ड्यार जाता तेंकां कितें कोण मेंटेनन्स दिवचें तेजे बद्दल तिणें प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तिचो हें मांडचें आपणें. तर लोकांनी हेजेर जागृत रावपाक जाय, लोक जागृत जावन ग्राम पंचायतींनी जाप विचारपाक आपणें जे लोकप्रतिनिधी निवडून हाडल्या तेंकां जाप विचारपाक फाटी फुडें पळोवपाचें गरज ना, भिवपाची गरज ना. तेंकां आमी लोकांनी निवडून हाडल्या आनी आमच्या लोकां खातीर गांवचो विकास करपाक हाडला, विनाश करपाक न्ही. तर प्रत्येक गांवकऱ्यांची नागरिकांची जबाबदारी आसा तेंकां तोंडार म्हणटा तशें जाप विचारपाची, बाबा हें अशें जाता नाका जालें जाता कित्याक काय म्हणून. मुद्दाम पळयात आमी पंचायती सोडून दुसरे कडेन जाग्यार ना, हार्डली 50 मिटरांचेर आसा आनी हें तुमी सगळें लायव पळयता हांगासर. हांगासर कांयच छेडछाड केल्ली ना, सगळें लायव दिश्टी पडटा तुमकां हांगासर सगळें घाण. आनी आमचे पंचायत म्हणटा आमी कचरा मुक्त हेजे कडेन आमी वयता, पूण हें कशें तर तुमकां आमी ग्रावंड लेवल म्हणटा तशें पंचायतीचे हितून प्रांगणांत सायडी सगळ्यो गोश्टी घडामोडी दाखयल्ल्यो आसा. हितून राजकारण म्हणना हांव, पूण पंचायतीचे दोळे उगडे करपाक लागून तेंकां तेंची चुको दाखोवन दिवपाक लागून वायसो व्हिडियो आशिल्लो आमचो. आनी आमी हे पळय सगळे पंचायतीक लेखी म्हणटा तशें दिल्लें आसा, इनवॉल्व केल्लें आसा की हेंचेर जाता तितले बेगीन एक्शन जावचें म्हणून. देव बरें करूं. सगळ्यांचें आयकलें, सगळ्यांनी सांगलें तें आयकलें. मेन म्हटल्यार आयज गोंयाक जवळ जवळ 60 वर्सां जालीं लिबरेशन जावन. आमी अजून स्वच्छ भारत अशें खुबशे गोश्टी आयकल्यो, नितळ गोंय, नितळ गांव अशें खुबशे आमी गोश्टी आयकल्यो. पूण आयज म्हाका म्हणजे एज अ यूथ 18 वर्सांच्या भुरग्याक आयज कचऱ्या खातीर झगडचें पडटा, पंचायतीन कचरो काडा म्हूण सांगचें पडटा. 5वेक किंवा 6वेक आमकां शिकयल्लें वता की जेन्ना पावस पडटा तेन्ना कट्ट्यो किंवा तोप घरांत भायर दवरूं जायना, म्हणजे उदक पडून तितून तें डेंग्यू मलेरिया अशें तें जे जराळी आसता त्यो हें करता. हांगा हे पळय डस्टबिनाचें हें हांगा उदक आसा हितून. तुमकां 5वेचो सुद्दां भुरगो सांगूं शकता की बाबा हे कितें केदो हें करूं शकता. इतलेशें बॉक्स तें हांगा येदो व्हडलो प्लांट उबो केला, थंय कचऱ्याचे ढीक लायल्या, प्लस आमी थंय आतां तुमकां ओदळ दाखयलें, थंय ओदळूच तेका सांगलेलें काड म्हणून रोकडे काडले तेणे. म्हणजे आमी अजून सुद्दां कचऱ्या खातीर झगडपाचें. आनी जेन्ना आमी पणजे वता तेन्ना तर विचारपाचेंच ना. आमचे हांगा सरपंच आसा, डेप्युटी बाकीचे ते पंच मंडळ आसा ते पणजेचे उलयता. हांव तेंकां सांगपाक सोदतां की एकदां तुमी फक्त ह्या पंचायतीचेर एकदां प्रेस घेया. पंचायत आसा मागीर तो हॉल आसा पंचायतीचो, तेजेरूच फक्त प्रेस घेया, बाकीचे आमकां कांयच नाका. आमी दुसऱ्या खंयचेच तुमचे कडेन मागिना फक्त. आनी आमी हें आमच्या खातीर न्ही, तुमीच थंय बसता ऑफिसान, ऑफिसाचे कपचे पडपाक लागल्या. आमी आतां कितें वाट पळोवपाची पंचायत पडपाची? मागीर म्हणटले आमी बांदू ना, तुमी बांदू ना, तुमी बांदू ना, हेणें बांदल्या तें हेणें बांदल्या. म्हणजे युद्धांनी पळोवपाचें तरी कितें? तुमी गोंयची जमनी दवरू ना, गोंयचे झाडां दवरू ना, आमकां खेळपाक एक सादो ग्रावंड ना. खेळटलो जाल्यार सारको मंगेशी सारक्या वाठारांत थंय ग्रावंड ना, ग्रावंडाच्या सायडीन तो व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडून दवरता. फाल्यां तो म्हणटलो होय आपलो जागो म्हणटलो. म्हणजे युथांनी वचपाचे तरी खंय आमी? सो सगळ्या युथां कडेन मागता, ज्यो आमच्यो ग्रामसभा जाता, फोर्टनायट मिटींग जाता, येवन बसचें, तेंच्यांनी पळोवचें आमची पंचायत कशी वर्क जाता. आनी फुडल्या हेका सगळ्या युथां कडेन मागता की आतां जी फोर्टनायट मिटींग जातली आनी ग्रामसभा जातली, मुद्दाम येवचें आनी पळोवन पळोवचें कितें हें जाता तें.
Yeah.